आमी ल्हानसो कार्यक्रम घडोवन हाडला, क्रिसमस फिस्ट. क्रिसमस फिस्ट म्हणून आमी पयलेच फावटी घडोवन हाडला, कित्याक आमी प्रयत्न करतात की सगळे जाण, सगळे कम्युनिटी, सगळे भाव आमी एकी कडेन रावन सगळे सण आमचे सेलिब्रेट करपाक जाय. सो हे प्रयत्न म्हाका दिसता सक्सेसफूल जाला. आमचे फादर रोलंड सदांच सपोर्ट करतात सगळ्याच एक्टिविटीजांक आनी सदांच मोटिवेट करतात. तशेंच फादर क्लिफर्ड हालींच येयल्यात, पूण अशें दिसना की हालीं येयल्यात म्हणून. हे कितलोसो तेंप जालो, म्हणजे इन शॉर्ट डेज तेंचो सपोर्ट खूब आमकां मेळ्ळा. सो अशेंच तेंचे सदां सगळ्यांचे आशिर्वाद आसचे. तशेंच म्हाजी एंटायर टीम, सगळे पंच मेंबर, सरपंच, सगळे जाण आनी आमचे कार्यकर्ते जावं किंवा सगळे आमचे मांद्रे मतदारसंघाचे सगळे जनता जावं, सगळ्यांचो साथ, सगळ्यांचो सपोर्ट आसा म्हणून हे असले कार्यक्रम घडोवन हाडटात. आनी हे घडोवन हाडटा आसतना खुबशे जाण म्हणटा, अरे, प्रोग्रामूच करतात कितें काय म्हणून. ते तेका प्रोग्राम कित्याक करतात आमी? कित्याक आमी डेव्हलपमेंट सायड बाय सायड करतात. कित्याक आतां तुमी पळयता आसतले की पुलीस हेचे हॉस्पिटलाचें काम इतलीं वर्सां बंद पडलेलें चालू केल्लें आहा. बेगिना बेगीन तेचें इनॉग्रेशन जाता. ना आमी फर्स्ट टायम मांद्रे मतदारसंघाक न्यू पुलीस स्टेशन आमकां सँक्शन करून घेतलें. सो आमकां एक रिवॉर्ड कसो तो, म्हणजे अशे एचिवमेंट आमकां मेळटात. Substation, within one year substation आमचें जालें, पावर डिपार्टमेंटान करून दिलें. आतां वेरियस एक्टिविटी. आतां खूब जाण म्हणटा, पयलीं म्हणटाले उदीक ना, उदीक ना. उदकाचो प्रॉब्लम मॅक्झिमम जाता तितलो सॉल्व केलो. आतां रोड सारके ना म्हणून सांगलें. रोड सारके करपाक ते एश्युरन्स दिता, विदीन वन मंथ सगळे रोड जातले. सगळे ऑलमोस्ट सगळो प्रोसेस जाल्लो आहा, कित्याक रोडाचो इश्यू सॉल्व जातलो.